GMCचेर उलयता आसतना सगळ्या आमच्या माननीय आमदारांनी उलयला की GMC आज कशी सगळ्यांक बरी सेवा करता ती आनी GMCचो सक्सेस रेट कसो करतात स्पीकर सर की श्रीमंत मनीस जो सदांच प्रायवेट हॉस्पिटल प्रिफर करतालो तोच आज श्रीमंत मनीस आज GMC जेन्ना प्रिफर करता तेन्ना GMC कितली सक्सेस आसा ती कळटा आनी हांव 2-3 फक्त बऱ्यो गोश्टी ज्यो GMCन ह्या दिसांनी जाल्या त्यो हांव नजरेक हाडूंक सोदतां की एसिस्टेड रिप्रोडक्टीव फॅसिलिटी जी आज टेक्नॉलॉजी ही आज फर्स्ट टायम म्हाका दिसता देशभरान फर्स्ट टायम आज GMCन हातून हें केल्या म्हणजे जे कपल्स तांकां भुरगीं जायनाशिल्लीं तांकां ट्रिटमेंट घेतलो जाल्यार खूब म्हारग ट्रिटमेंट आशिल्लो आनी तो म्हारग ट्रिटमेंट एक गरीब हातूंतलो भुरगो नाल्यार एक कपल घेवपाक पावनाशिल्ली इवन मिडल क्लासाक खूब कठीण पडटालें पूण ती फॅसिलिटी आज GMCन हाडून म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट ती हाडून खूब बरें पडलां आनी तातूंत भितर 30% सक्सेस रेटूय आसा म्हणजे आज कंट्रीन फर्स्ट हें सिस्टम आज एडॉप्ट केला ताका खातीर हांव मंत्र्याक तांचें अभिनंदन करतां कार्डिओलॉजी डिपार्टमेंट आज बरो जायत वता आनी बऱ्यांतले बरे दोतोर म्हणजे दोतोर शिरीश बोरगांव जावं नाल्यार अमर जावं आनी पर्सनल सुपरविजन म्हाका दिसता मंत्र्याचें हातूंत भितर खूब बदल घडिल्लो आसा आनी रावंड द क्लॉक आज ऑनरेबल मिनिस्टरान कार्डिओलॉजिस्ट घाला जो परत इवॅल्युएट करता कार्डिओलॉजीच्यो केसीस ज्यो आसता त्यो इवॅल्युएट करता आनी तांकां बरें करता सगळ्यान एक दुसरी बरी गोश्ट स्ट्रोक मॅनेजमेंटाचेरूय बरें हें जाल्यार तुमी इंजेक्शन्स बरी दिता बेगीन फास्ट रिकवरी कशी जावची हाच्या खातीर तुमी सदांच प्रयत्न करता कॅन्सर दोतोर आज स्पीकर सर आज सगळ्या कडेन इतल्या मोठ्या प्रमाणार वाडटा आनी पयलीं जी कॅन्सर फॅसिलिटी GMCन आशिल्ली आनी आतां जी ऑर्गनायज्ड कॅन्सर फॅसिलिटी GMCन आसा म्हाका दिसता हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा म्हणजे म्हारगांतलो म्हारग किमोथेरपीचो ट्रिटमेंट आज GMCन फ्री ऑफ कॉस्ट दिलो वता ताज्या कारणाक लागून भरपूर लोकांक खूब लोकांक ताजो खूब रिलीफ आसा टाटाचे दोतोर पयलीं एक सिवियर केस असले जाल्यार टाटान आमकां वचचें पडटालें आनी थंय ट्रिटमेंट घेवन येवचें पडटालें जें फिजिबल नाशिल्लें आनी शक्यूय नाशिल्लें तो मनीस तातूंत काबार जातालो पूण आज टाटाचे दोतोर हांगा येता आनी टाटाचे दोतोर हांगा येवन सगळ्या आमच्या दोतोरांक घेवन ताका ट्रिटमेंट कसो मेळचो हाजेर हें करता ताजो सगळे ट्रिटमेंटाचो कोर्स तांकां दिता आनी आज आमकां अशी स्थिती आसा की आज आमकां टाटांक वचपाची गरज ना आनी एक सगळ्यान बरी गोश्ट स्पीकर सर जाल्या ती जेन्ना GMC तुमच्या दारान आयली जेन्ना सगळे दोतोरूच GMCचो मेडिकल कॅम्प वास्को लागलो सगळ्या भागांनी लागला आमच्या वास्कोनूय लागलो आनी त्या कॅम्पा भितर कांय ना म्हणल्यार हजारभर लोकांनी ताजो फायदो घेतलो जे GMCन वचूंक शकनाशिल्ले आनी तातूंत म्हत्वाची गोश्ट कितें जाली की जे प्री कॅन्सर स्क्रिनींग टेस्ट आशिल्ली तातूंत भितर 6 जाण कॅन्सर पेशंट्स आमकां मेळ्ळे प्री कॅन्सर स्टेज सो हें म्हाका दिसता तांचे खातीर जीवदान आशिल्लें आनी अशे कितलेशेच पेशंट आमच्या गोंयभरान तांकां ट्रिटमेंट प्री कॅन्सर डिटेक्ट जालो आनी आज खंय तरी इमिडिएटली तांकां ट्रिटमेंट स्टार्ट जावन ते खंय तरी आज सेफ हातून आसा फ्री एम्बुलन्स आसा आतां फ्री हर्सवॅनूय स्टार्ट केली त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां हातून उलयता हेल्थ सर्विसीसान उलयता आसतना फक्त आमच्या वास्को UHCक अजून पर्यंत व्हेहिकल अजून मेळना आमी परत डिमांड करीत आसा जी आसा ती व्हेहिकल परत बंद पडटा सो ती एक आमकां मेळोवन दिवची फील्ड वर्कर्स LDC हे आसा वेकंट आसा आनी एक स्टाफ नर्स ताजी गरज आसा ती आमकां करून दिवची तशेंच उदो जशें संकल्पान सांगलें की हांगाय बी आमच्या अर्बन हेल्थ सेंटर CHCन थंय टॅक्निशियन्साची गरज आसा नर्सीची गरज आसा रेडिओलॉजिस्टाची एक गरज आसा तो ती आनी मेळोवन आमकां बेगींतल्या बेगीन दिवची स्पीकर सर DMAचेर उलयता आसतना डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन कालूच आमकां एक व्हडलो ट्रक म्युनिसिपालिटीक आयला जो 15 टन गार्बेज आमी उबारूंक शकता ताच्या खातीर मंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतां ताच्याच खातीर न्ही जाल्यार ट्रका बरोबर 2 कॉम्पॅक्टरूय आमकां येवपाचे आसा एक वॉटर टँकर आनी एक JCB हे सगळे आमकां म्युनिसिपालिटीक खूब गरजेचे आशिल्ले तातूंत भितर 5 फॉगिंग मशीन आनी हे सगळे येवन आमकां म्युनिसिपालिटीक कशें घट करप हे आज मंत्र्याचेर हे आसा तो त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां रेंट इश्यू आमचो एकूच रेंट इश्यू खूब टायम जालो सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी उरला पेंडींग उरला लास्ट असेंब्ली इलेक्शनान मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिल्ले की आपूण ताजेर एक तोडगो काडटा आनी म्हाका दिसता DMAक सांगून तुमी ताजेर एक कितें तरी एक इन प्रिंसिपल एक एप्रुवलूय तुमी घेतल्या म्हणजे कशें करप तें हो फॉर्मुला कसो वापरप तो पूण ताजे फुडें मागीर कांय जावना म्हाका दिसता तो प्रॉब्लेम सुटावो जायत जाल्यार मेजर रेवेन्यू आमकां येवंक शकता जे शॉप्स आसा ती ट्रान्सफर सपोज तांच्या नांवार केली हो इश्यू सेटल जावन
जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत भितर तेय बी हॅपी जातले आनी आमकांय बी हें येतलो एक 10 TPT प्लांट आमी तुमचे कडेन डिमांड केला तो अजून आमकां येवना म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज स्पीकर सर आज वास्को भितर खुबश्यो म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज आसा स्टाफ जंय रावता अशे खुबशे हे आसा आनी ते आज कोलॅप्स जावपाक पावल्या म्हाका दिसता खंयच्या तरी एक मॉड्युलाचेर PPP आसूं नाल्यार खंयच्या हाचेर ह्यो सगळ्यो प्रॉपर्टीज डेमोलिश करून एक बऱ्यो प्रॉपर्टीज करपाची गरज आसा आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता की एकदां तुमचे टीम वास्को धाडून ह्यो इवॅल्युएट करा एक एस्टिमेट करा नाल्यार इवॅल्युएट करा वॉट इज द सिरियसनेस आनी ताज्या हातून जमता जाल्यार एक स्टाफ क्वॉर्टर्स पयलीं स्टाफ करपा जाता बाकीच्यो बिल्डिंग्स मागीर घेवपा जाता स्पीकर सर लास्ट TCP डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हाका याद जाता 2 हाजे पयलीं हांवें हावजान एक डिमांड हें केल्लो की ओल्ड ज्यो सोसायटीज आसा जांकां तेन्ना FAR कमी आशिल्लो नाजाल्यार रुल्स तितले लागनाशिल्ले पार्किंग लागनाशिल्ले त्यो सगळ्यो आज मोडकळीक पावल्या थोड्यो डेमॉलिश जाता अश्यो खुबश्यो बिल्डिंग्स आसा आनी मंत्र्या कडेन मागिल्ले की तांचो FAR वाडोवचो म्हणून हें नासतना सो तोय बी डिमांड मंत्र्यान म्हाका दिसता मान्य केलो लास्ट टायम आनी आज ह्या सगळ्या सोसायटीक ओल्ड डिलॅपिलेटेड स्ट्रक्चर्स खंयचे आसा तांकां 250 ते 300 FAR मेळून म्हणजे तांचो जो एक प्रॉब्लेम आशिल्लो कित्याक तांचे कडेन कोण बिल्डर्स येनाशिल्ले बिल्डींग घेवपाक कितें फिजिबल नाशिल्लें पूण तें फिजिबल करपाचें काम म्हाका दिसता ऑनरेबल मंत्र्यान केलें आनी त्या खातीर TCP क्षेत्रांत बसून म्हणजे खुबशे लोक आपल्या हाज्या लागून क्रिटिसायज करतात आयज लांछनां लायत जाता पूण ज्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्या त्यो सगळ्या फुडें हाडप तितलेंच गरजेचें आसा आनी हाजो फायदो म्हाका दिसता स्पीकर सर हांव SGPTचो चेअरमॅन आसा हो निर्णय जातकूच कांय ना म्हणल्यार 6 ते 7 सोसायटींनी आमचे कडेन एप्रोच जावन 300 FAR घेवन आज ते सगळे जे लावताले थंय एक सामके वायट अवस्थेन तांकां आज एक आशा मेळ्ळ्या की आपली बिल्डींग बरी जावपाक शकता म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो पयलीं एका बरोबर दिवचो पडटालो तो म्हाका दिसता ताजोय निर्णय जाला आनी तो 2 पार्टान दिवपाचो गव्हर्मेंटान ठरयला तांचे खातीर तांचें अभिनंदन कित्याक हो टॅक्स एक टायम दिता आसतना सगळ्या बिल्डर्सांचेरूय खूब लोड येतालो सो तें आनी एक म्हत्वाची गोश्ट ज्या TCP क्षेत्रांत जाल्या नाल्यार आमच्या हातूंत जाल्या ती म्हणटा ती ग्रीन बिल्डींग टेक्नॉलॉजी नाल्यार कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जो केला तातूंत भितर सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसूं रेन हार्वेस्टिंग आसूं STP घालप आसूं नाल्यार गार्बेज ट्रिटमेंट आपल्या सोसायटीन आपले गार्बेज ट्रिटमेंट हे जे 4 गोश्टी हातूंत घाल्ल्यो आसा तातूंत म्हाका दिसता म्हणजे फुडलो आमचो गार्बेजीचो जो प्रॉब्लेम आसा नाजाल्यार सिवरेजीचो जो प्रॉब्लेम आसा तो थंयच्या थंयच सॉल्व जातलो आनी जे आज आमी रस्त्यार गार्बेज बी पळयतात नाल्यार खूब बुरशेपणां पळयतात ती हें करपा खातीर बरें पडटलें हांव मंत्र्या कडेन मागतां की अशेंच TCPंतल्यान आनी थोड्यो सपोज हे हाडपाक मेळटा जाणे करून हे जे FAR तुमी दिल्या थोड्यो बिल्डिंग्स अश्यो आसा स्पीकर सर जंय इवन 300 FAR मेळून तांकां रिस्ट्रिक्शन्स आसा सो ताजेरूय कितें तुमी एक तोडगो काडूंक शकता आनी थोडो रिलीफ दिवपाक शकता आनी इल्लो वाडोवन FAR जाल्यार दिवचो इतलेंच सांगता देव बरें तुम्ही पळयतात GNH. Enough said! Enough said, let's end so drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end so join the tribe. Back on the book, back on, back on the book, back on.